हांगा तो मर्डर जाला। बॉडी हातीन घेवचे ना म्हणून सांगलो गांवच्या लोकांनी, कित्याक आयज एक जाला फाल्यां आनीक दुसरा जावं शकता। सर क्या हुआ सर, कुछ मिला है एक्यूज? दर दिसा आमच्या गोंयांत अश्यो कांय घडणुको आमकां आयकपाक मेळटा ज्यो म्हाका दिसता मनाक सारके हालोवन उडयता। सुरी नाल्यार कितें तरी घेवन ताका मारलेलो आसा न्हू, मर्डर केल्लो आसा तेणी। 4 दीस पुलीस पावोकूच ना म्हणटा, सो म्हाका दिसता पुलिसांच्या कामाचेरूय प्रश्नचिन्ह उबो जाता हांगासर। चलयेन फोन केला आनी म्हणलो भाई अशें जालां म्हणलो, ताका मारला दिसता म्हणलो। फक्त आमी दाखोवपाक शकता हांगासर आमकां दिश्टी पडटा की थंय दोंगर कट केला आनी मोठी झाडां आसा, अशें ना की हांगासर बारीक झाडां कसली आसा, मोठी झाडां आसा आनी ते झाडां इतली झाडां वयर कत्तल केल्या आसतली झाडांची सुद्दां। हांव येवपाचो आसलेलो पूण आयज पळय ते कंप्लेन म्हाका दिसता ते म्हाकाच रावताले कंप्लेन केल्यार ताका हें करपाक, पूण हांव बसलेलो म्हापशा, थंयसून हांवें लोकेशन धाडलें। पळय म्हाका दिसता की हें कंप्लेन करता न्हू ताका हें करपाचें आसलें आनी तो थंय गेलो आनी तो थंय सांपडलो। म्हाका दिसता प्लीज एक मागता हांव सरकारा कडेन, जर मातशें सुद्दां मन आसा जाल्यार इन्क्वायरी सारकी करून घेयात, केदोय व्हडलो मनीस आसूं भितर उडयात, कारण अशें दिश्टी पडटा की हातूंत खूब मोठे मनीस इन्वॉल्व आसा। दर दिसा आमच्या गोंयांत अश्यो कांय घडणुको आमकां आयकपाक मेळटा ज्यो म्हाका दिसता मनाक सारके हालोवन उडयता। आनी आयज जेन्ना सकाळ जाली रातच्यान एक खबर जी म्हळ्यार मोरजे हांगासरले जे उमाकांत खोत जे आसा तांचें मरण काल तांच्याच एका घरा फाटल्यान जंय तांच्यांनी कंप्लेन केल्ली की हिल कटींग करता म्हणून, थंयसर कांय लोकांनी तांकां मारलो आनी ताच्या उपरांत ते मरण पावले। हे म्हाका दिसता हो एक मर्डर म्हणपाक शकता आनी हाजे फाटलें रिजन येवप फुडें भरपूर गरजेचें आसा। आनी आमी ही स्टोरी एक्सटेन्सिवली कवरेज करपा खातीर हांगासर आयिल्ले आसा की बाबा हे कित्याक जाता परत परत, कोण तरी हिल कटींग म्हणजे आपलो सैम सांबाळपा खातीर कोण तरी कंप्लेन करता आनी हे कंप्लेन आयची न्ही, 1 वर्स पयलींच्यान ही कंप्लेन चालू आसा अशें आयकपाक मेळटालें। आनी आयज जेन्ना तांकां मरण पावलें तांकां न्याय मेळटलो काय ना, कारण खास करून आमी जेन्ना उलयता तेन्ना न्याय पद्दतीचेर सुद्दां प्रश्न येतलो आनी न्याय पद्दती खातीर ज्यो इन्स्टिट्यूशन्स आसा, पुलीस म्हणा, कलेक्टर म्हणा किंवा बाकीच्यो गोश्टी, हांच्या कामाचेर सुद्दां प्रश्न येतलो आनी इन्क्वायरी जावपाक जाय की हे जालें कशें। खुबशे इन्सायट्स आसा, खुबश्यो गोश्टी आसा जाचेर प्रश्नचिन्ह उबें जाता, कितें एक्झॅक्टली जालें आनी हाजो जिम्मेदार कोण हें पळोवपा खातीर आमी सद्या आयल्या। आनी आमी हांगासरले तांचेच जे नातेवाईक आहा तांचे कडेन उलयताले, तांच्या इश्टां कडेन उलोवपाचो प्रयत्न करतले। आमच्या फाटल्यान दिश्टी पडटा ते उमाकांत खोत हांचें घर आनी आयज त्या घरान सद्या शोकाकाळ असो वातावरण दिश्टी पडटा। पूण एक जे रिजन आशिल्ले जाच्या खातीर ते कंप्लेन करताले हिल कटिंगाचे, ते म्हत्वाचें आसा आनी ताजेर म्हाका दिसता आतां सगळ्यांनी लक्ष वेधून घेवपाक जाय की सरकारान जरी सांगलें की तुमी कंप्लेन करा, आमी एक्शन घेतले, जाल्यार त्यो कंप्लेनीचो कितें फायदो जाता आनी ताजो जर आउटकम असो जाता जाल्यार गोंयकार उरचो ना, गोंयकारपण आमचें उरचें ना। आनी त्या खातीर एक इंटेन्सीव आमी सद्या आयिल्ले आसा मोरजे हांगासर, पळोवया तांचे कडेन उलोवन कितें आसा एक्झॅक्टली गजाल ती। ही घटना जी घडल्या ती म्हाका दिसता पुराय गोंयकारांक हालोवन उडोवपा सारकी आनी गोंयकारांनी सद्या जागे जावपाची गरज आसा की हे समजा खंयचे तरी मोरजेच्या वाठारांत घडपाक शकता जाल्यार हे काणकोणच्याय वाठारांत, वाळपयच्या वाठारांत आनी गोंयच्या खंयच्याय वाठारांत घडपाक शकता। आनी एक गोश्ट जी सगळ्यांत म्हत्वाची आसा, जी म्हाका आत्तां उलयतना कळ्ळी की आतां ऑलरेडी काल दनपारां ही घटना घडली आनी आजून आतां सकाळची म्हाका दिसता 11:30-12 जावपाची जाली दुसऱ्या दिसाची, जाल्यार आजून पर्यंत FIR जावं ना। ह्या सारकी हास्यास्पद गोश्ट ना। होम डिपार्टमेंटाचेर हो क्वेश्चन मार्क उबो जातलोच। आमच्या बरोबर तांचे नातेवाईक आसा, तांचे भाचो आसा, भाई तुमचें अर्जुन गावडे। अर्जुन बाब, म्हाका खरें आतां खुबश्यो गोश्टी हांगासर आमकां आयकपाक मेळटाल्यो की कंप्लेंट्स हेज्या पयलीं केल्ल्यो आशिल्ल्यो, उमाकांत बाब तशेंच तांच्या इश्टान सुद्दां ही कंप्लेंट केल्लेली। लास्ट इयरच्यान कंप्लेंट केल्ल्यो? हय, म्हाका 7-8 म्हयने जाले कंप्लेंट दीत आहा तो। सगळ्या डिपार्टमेंटाक कंप्लेंट दिल्या, मामलेदारान दिल्या, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान दिल्या, मागीर पुलीस स्टेशनारूय दिल्या, अशें सगळ्या सेक्रेटरेटानूय दिल्ल्या। ही कंप्लेंट एक्शन घेवंक ना। कांयच आमी ही कंप्लेंट जी उलयता तांचें घर आमकां फाटल्यान दिश्टी पडटा, काय म्हाका दिसता 500 लागीं आसा हे? हय, विथीन हाफ किलोमिटराचेर एक जागा आसा जंय दोंगर आसा आनी हे सगळे गांवचे जे जाणटे आसा तांच्यांनी राखून दवरलेले दोंगर आनी रानां आसा ते कापपाचे प्रयत्न करतालो खंयचो तरी एक बिल्डर आनी ताच्या अगेन्स्ट गांवचे लोक तशेंच खास करून उमाकांत बाब हांच्यांनी कंप्लेंट केल्ली। 24 तारखेक म्हाका दिसता कंप्लेंट केल्ली, लास्ट कंप्लेंट। 24 तारखेक कितें जालें, हांव आनी फ्रेंड पळय सतपुरुशाचें देवूळ हांगासर, ह्या देवळान येयल्ले
त्या बरोबर तो येयलो मामा माझा तो म्हणाले हिल कटिंग चालूच आहा पूण कांय एक्शन घेयना सो आमी कंप्लेंट दिल्या बरें घेतले रिएक्शन दिल्यान तो फ्रेंड आसलो पळय तो म्हणालो कितें फ्लायींग स्कॉडाक फोन मारया म्हणलो आतांच तेन्ना सोमतेच फ्लायींग स्कॉडाक कॉल केलो तेणी हे 24 तारखेक 24 तारखेक फ्लायींग स्कॉडाक फोन केलो 3 सुमार फोन केल्लो तर आमी रातचे 8 जायसर हांगासर रावले पूण कांयच नाही येता म्हणून सांगले कोण येवंकूच ना हांगासर 24 ऑक्टोबराची गजाल ही 24 ऑक्टोबराची मागीर वयच्या पयलीं 7 सुमार फोन केल्लो तांकां कितें येवंक मेळना येवंक ना मरे तुमी आजून तर ते म्हणाले कितें ना येवंक मेळोंक ना खूब कडेन कामां आसलीं खंय आमकां येवंक मेळना फाल्यां येता म्हणून सो हे फ्लायींग स्कॉडाचे आन्सर आशिल्ले 24 तारखेक आन्सर आसले आणि हेजे रेकॉर्डिंगूय तांचे कडेन आसा जे म्हाका दिसता तांच्यांनी दाखयल्ले आसा ऑलरेडी आमी उलयताले तेन्ना ते आमी तुमकांय बीन आयकयतले रेकॉर्डिंग आसा ते फ्लायींग स्कॉड न्हू हय मोर्जे मातशें हांगा हें चल्लां नॉन डेव्हलपमेंट झोन आसा पळय न्हू तितून हिल कटिंग चल्लां खंयसर मोर्जे ओके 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 मागीर केन्ना येतले तुमी सांगता हांव इन्फॉर्म करता मॉर्निंग कलेक्टेड ऑफिस हॅलो हॅलो फ्लायींग स्कॉड न्हू हे पेडण्या हय ते हांव मोर्जेची कंप्लेन एक बरयल्ली फ्लायींग स्कॉडाकूच सांगलेली ती थंय JCB येयल्या म्हणून कळ्ळें तुका वयल्या वाड्यार म्हणटा पळय ते मोर्जे आनी ते दीस तुमी कितें केलें खबर ना म्हाका आजुनूय आतां परत आयजूय थंय येयले हें JCB कितें आसा हे लँड फिलिंग चालू आसा की हिल कटिंग चालू आहा हिल कटिंग हां हां आनी ते हितून नॉन डेव्हलपमेंट झोनान एक मिनट कंप्लेन करून घेता आतां चालू आसा आतां चालू आहा आतां 2 वरां जालीं थंय येयल्या खंय JCB ताज्या उपरांत काल जी घटना घडली जी 5 तारखेक म्हाका दिसता ताज्या पयलीं आनीक कंप्लेनी केल्ल्यो हय 24 तारखेक कंप्लेन केल्या सेम तशीच मागीर तेणी फ्रेंडानूच म्हाज्या ती कंप्लेनी दिल्ली आहा ओके रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट मागीर कलेक्टर मामलेदार हेतून इवन पुलीस स्टेशनारूय कंप्लेन दिल्ली आहा ओके ओके आनी हिल कटिंग स्टार्ट आहा हांगासर तुमी कितें तरी एक्शन घे काल कितें घडलें एक्झॅक्टली काल परते म्हाका सकाळीं 10 सुमार फोन केलो मामान म्हाज्या हिल कटिंग स्टार्टूच आहा अजून कांय दिना कांय एक्शन घेयना म्हणून सो हांवें म्हटलें म्हाज्या फ्रेंडाक फोन मारलो ताकाच सो तो म्हणालो कितें आपूण त्या फ्लायींग स्कॉडाक परतो कॉल करता कटिंग चालू आहा मरे तर हय म्हणून मागीर तेणी फ्लायींग स्कॉडाक कॉल केलो आनी तशेंच ते 12 सुमार येताले दिसता हांगासर मागीर एका मामाक हांवें म्हाज्या सांगलें तूं राव हांगासर येतले ते म्हणून सो फ्लायींग स्कॉड 12 हांगा येवपाचें आशिल्लें 12 सुमार येवपाचें आसलें 12 12:30 बीन अशें ताज्या पयलीं आनीक खंयचो ऑफिसर बीन हांगासर पाविल्ले काल बीन तलाठी 12:55 कॉल येयला तलाठीचो म्हणजे लोकेशन आपल्याक सारकें दाखय म्हणून तर तेन्ना हांवें म्हणजे म्हाज्या फ्रेंडान कॉल केल्लो सो हांवें तेन्ना हेका फोन केलो म्हाज्या मामाक सांगलें तो येता मातशें दाखय ताका म्हणून सो तो दाखोवपाक रावल्लो आनी तो परतो देड जायसर हो तलाठी बीन हांगाच आसलो देड जायसर तलाठी हांगासर हांगाच आसलो म्हणजे तो उलयला पळय ते रिकॉर्डींग आहा म्हजे कडेन पूण तलाटीक तुमी विचारले मागीर ना तो फ्रेंडान कॉल केल्लो न्हू न्ही मागीर हे इन्सिडंट ना आमकां तलाठी मेळोंक ना आमी काल राती 3 जायसर थंयच आसले न्हू ओके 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 सो कळपा खातीर लोकांक काल जेन्ना 12 सुमारा हिल कटिंगाची कंप्लेंट केली हांचे फ्रेंडान आनी फ्लायींग स्कॉडाक तशेंच तलाठी हांगासर येवपाचें आशिल्लें फ्लायींग स्कॉड जे आसा ते हांगा येवपाचे आसा तांकां स्पॉट दाखोवपा खातीर हांच्यांनी मामाक जेन्ना कॉल केलो मामान जे स्पॉटार गेलो आतां ताज्या बरोबर तलाठी आशिल्लो काय कोण आशिल्लो आतां ते कळोंक ना म्हाका पूण तो उलयला पळय न्हू आपल्याक लोकेशन दाखय हे सगळें रेकॉर्डिंग आसा म्हणजे तलाठी हांगासर पावला हाजें रेकॉर्डिंग आसा ताच्या उपरांत मागीर कितल्यांक कळ्ळें की ही घटना घडल्या म्हणून मागीर परत 1:30 सुमार म्हाका तेजे चलयेन फोन केला हांव पणजे आसलें चलयेन फोन केला आनी म्हणलो भाई अशें जालां म्हणलो ताका मारला दिसता म्हणलो आपूण हें जाता आनी तशें जर म्हणल्यार तुवें एक काम कर म्हणजे ताका डायरेक्ट एम्बुलन्स कर आनी हांगा व्हर म्हणून GMC व्हर कितल्यांक
ते 1:30 सुमार 1:30 पावणे 2 बीन जातले अशें. सो 1:30 पावणे 2 सुद्दां म्हटलें जाल्यार 12 ते 2 पर्यंत ह्या 2 वरां भितर जर हांगासर कोण आयला आनी हे ट्रेस करपाक खूब व्हडली गोश्ट नाशिल्ली, कारण मोबायल लोकेशन सगळ्यांचें मेळटा, मोबायल लोकेशन सुद्दां मेळिल्लें जाल्यार सुद्दां कळटलें की ताज्या बरोबर कोण आसा ते. आनी हातूर म्हाका दिसता डावट येता सद्या पुलिसांच्या कामाचेर, कारण अरावंड आतां 24 वरां जावपाक पावली, अजून FIR जावंक ना अशें आयकपाक मेळटा. FIR अजून जावंक ना. कित्याक जावंक ना? दुसरी गोश्ट, जर हांगासर कोण आशिल्लो म्हणजे तलाटी जर आयला जाल्यार तलाटीची अजून पर्यंत इन्क्वायरी कित्याक जावंक ना? थंय कोण आशिल्लो जेन्ना कट करताले तेन्ना कोण आशिल्लो, म्हणजे हिल कट करताना कोण आशिल्लो हें कळपाक इतलो टायम लागता पुलिसांक, जाल्यार पुलीस मशिनरीज फेल जाल्या आनी पुलिसांचेर विश्वास दवरप ना हें सुद्दां म्हाका दिसता हांगासून निर्माण जाता. तुमकां डावट आसा कोणाचेर? इतल्यो तो कंप्लेनी जाल्या जायनाशिल्ल्यो, कोणी धमक्यो बीन दिल्ल्यो अश्यो? तर म्हाका तो लँड ओनराचेर म्हणजे लँड ओनर म्हणजे आतां कोणी परचेस केला पळय तेचें नांव अशोक कुमार कितें कुमार म्हणून कोण तरी. कुमार. ओके. सो तो हांगा कितें म्हणून बांदपाक सोदता, कितें सांगिल्लें? वयर हिल कटींग स्टार्ट आहा तेजें. आमी स्पॉटारूय जर मातशें वचून आमकां दाखोवपाक शकता एक्झॅक्टली कितें घडलें तें, खंयचं म्हणजे खंय घडलें तें. दुसरी गोश्ट, तांणी धमकी बीन दिल्ली मदीं? ना, धमकी बीन तशें दिवंक ना, पण आतां ताका मामाक बीन दिल्ली जाल्यार पूण तो वयर वचपाकूच भियेतालो. थंयसर वयर वचपाकूच भियेतालो, वचपाकूच हें करतालो. म्हणून हांवें ताका सांगलेलें कितें, तूं फुडें वयर वचोय नाका, आयल्यान राव आनी पळय म्हणून. कित्याक भियेतालो? म्हणजे पयलीं ताका डावट आशिल्लो की डावट आसलें, बाउन्सर बीन आसा म्हणून म्हाका तेणी सांगलेलें. बाउन्सरूय हाडून दवरिल्ले हांगा? बाउन्सर आसलो. ओके ओके ओके. सो तुमचो सद्या एक डिमांड आसा की न्याय मेळपाक जाय तशें? न्याय मेळोंक जाय. आनी तेंचे फॅमिलीन सुद्दां आतां कोण ना, 2 चलयेच आहा आनी तो चलो आहा पळय तोय मातसो सारको ना. ओके ओके. आनी कोण ना फॅमिलीन? बट अजून पर्यंत हांवें आतां दुसऱ्या दिसा मेळ्ळें तुमी एक डिमांड आशिल्लो तुमचो बॉडी हांगा घेवचें ना म्हणून, जो पर्यंत धरिना तो पर्यंत, अशें कितें आशिल्लें? म्हणजे जो पर्यंत आमची FIR रजिस्टर जायना तो पर्यंत आमी, आनी त्या एक्युजाक धरिना तो पर्यंत आमी हें करिना. तुमी कंप्लेंट दिल्या? कंप्लेंट दिल्या, आमी कंप्लेंट रिटर्न दिल्या. आनी कंप्लेंटान तुमी नांव बरयलां की बाबा बिल्डराचेर आमकां डावट आसा म्हणून? तरी सुद्दां पुलीस काल SP येवन गेले आसता हांगा न्ही? काल SP येवन गेले. SPन कांय सांगूंक ना अजून? SP आमकां म्हणजे आयज FIR दिता म्हणून सांगला, पूण अजून कांय हें ना, दिवंक ना अजून. ओके. हे दनपारची आमी म्हणटा 12:30 जाल्या तेन्ना पर्यंत FIR जातली आनी FIRाचेर मेन म्हळ्यार नांवां येवपाची गरज आसा. दुसरी गोश्ट, इन्क्वायरी सारकी जावपाक जाय. खुबश्यो गोश्टी आसा, तलाटी पाविल्ले आसा, ताजें रेकॉर्डिंग आसा, आमी तांचे कडल्यान ते ऑब्वियसली तुमकां आयकयतले. दुसरी गोश्ट म्हळ्यार जर फ्लायींग स्क्वॉड हांगासर इतलो तेंप कित्याक येवंक ना, कोणाच्या आशिर्वादान चलताले ते पयलीं सोदून काडपाची गरज आसा. फ्लायींग स्क्वॉड कित्याक येनाशिल्ले? जे फ्लायींग स्क्वॉड म्हणजे 24 तारखेचो कॉल आनी कालचो कॉल कोणी रिसीव केलो, कोणें धाडलो, कोण येवपा आशिल्ले फ्लायींग स्क्वॉडांतले, तांची इन्क्वायरी जावप गरजेची आसा की ते हांगा कित्याक पावनाशिल्ले. तिसरी गजाल, जे हिल कटींग करताले ते कोण करताले आनी थंय इनवॉल्व कोण आशिल्ले. चवथी गजाल, बाउन्सर्स जर आशिल्ले, हे बाउन्सर कल्चर जो आसा न्ही म्हाका दिसता गोंयाक खूब खूब म्हारग पडपाचो आसा. प्रत्येक जाग्यार जो बाउन्सर दवरून बाउन्सरांचे झगडे करून घेता, हे इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा. आनी 5वी सगळ्यान इम्पॉर्टंट गजाल, न्याय मेळपाक जाय. न्याय जर मेळोंक ना न्ही जाल्यार ह्या सगळ्या गजालींक कसलोच उपयोग उरचो ना. आमी स्पॉटाचेर वचपाचो प्रयत्न करुया, थंयसरूय पळोवया की कितें थंयसरली जी स्थिती आसा ती. आनी ही स्टोरी आमी तुमच्या मुखार हाडटा. गोंयकारांक इतलें कळपा खातीर जागे जायात. आयज एका मनशा बरोबर घडला, फाल्यां आनीक कोणा बरोबर घडटले. जागे जायात, ह्या गोश्टीक सपोर्ट करात, भायर सरात, उलयात. सोशल मिडियाचेर तुमचें जाय जाल्यार तुमी तुमचे कमेंट्स घालात, तुमी कितें करतले खबर ना, बट न्याय मेळपाक जाय. इतले हातूर आमी हांगासर आयिल्ले आसा. आमकां जेन्ना कोण तरी आमी म्हणटा की क्रांती जर जातले जाल्यार एका वेगळ्या तरेन जावपाक जाय. हांगाच्यान जर जाता जाल्यार आनीक गोश्ट, कारण अशा तरेच्यो घडणुकी आमच्या गोंयांत पयलीं घडल्या, तेन्ना जर न्याय सारको मेळिल्लो न्ही ही घडणूक जावपाक शकची नाशिल्ली. इतलें तरी हांव मानता. त्या खातीर आतां देर आये दुरुस्त आये म्हणपाक शकता, पूण आयज जर न्याय मेळ्ळो, जर कोण सारके इन्क्वायरी जावन जेंकां भितर उडोवपाच्या भितर पडले जाल्यार म्हाका दिसता सारको न्याय मेळ्ळो म्हणपाक शकता. आमी वयर या, पळोवया. सरकार पावोंक नासले. हय, तेंच्या म्हणजे चलयेन तेज्या कॉल केल्लो. ओके. हय, आमकां 4 दीस पुलीस पावोकूच ना म्हणटा. आनी ते थंयसरूच आशिल्ले तशेंच त्या अवस्थेन? हय ना, तेका येल्लो एम्बुलन्सान. तो म्हणटा कितें डेथ जाल्ली म्हणटा, जाल्यार एम्बुलन्सान तेका कित्याक येल्लो? डेथ जाग्यार जाला म्हणटा, जाल्यार पुलीस येवच्या पयलीं तेका येलो कित्याक? सो म्हाका दिसता पुलिसांच्या कामाचेरूय प्रश्नचिन्ह उबो जाता हांगासर. कारण आनी पळय कशें आसा,
समजा जर न्याय मेळपाक जाय जाल्यार ह्यो सगळ्यो इन्क्वायरी सारकी जावपाक जाय, तेन्नाच सारको न्याय मेळटा. तुमकां हांगासर सगळ्यांक खबर आसा की कितें घडलां. हो रस्तो केला आतां, एका दिसान केला फाटल्या दिसांनी कोणाकूच खबर ना गावच्या. हो रस्तो एका दिसान केला. हय. आणि हो एक्चुअली रस्तो तसो पास जाल्लो आसा. वांगडा ट्रक हां म्हणजे 50 लोक घातलेले आणि एकदाच एका रातीन एका वातीन केलेल्या भशेन हो रस्तो केला. पूण हो पास जाल्लो हा रस्तो. पास बीन जालो. आणि हे पंचायतीकूय खबर नाशिल्लें की बाबा अशें कितें घडटा म्हणून. ते काय खबर ना. बिकॉज तो आतां लागवड करतालो पळय ती सगळ्यात करतालो. तेंची हे लागवड करता लागवड केली ती सगळी लागवड करतालो तो इतल्या मेरेन करतालो. एका रातीन तेन्ना पासून तेणी कंप्लेंट दिला. हे 2024 गजाल ही कितली दुखद घटना ती पळयात एका गांवान आनी गोंयच्या अशा गांवान जंय सगळे जागृत गोंयकार रावता आनी थंय आपली मनमानी चलोवपी अशे कितलेशेच लोक आसा. ही एरिया कोणाची. हांगा तेंच्यांनी काल ते हें आयिल्लें न्हू, हांगा तो मर्डर जाला. हांगा मारला ताका. तुमी पळोवपाक शकता जी एरिया तुमी दाखोवपाक सोदता. हांगासर हो जी काल बॉडी जी आसा ती हांगासर मेळिल्ली आनी आमी हांगासून तुमकां दाखोवपाक सोदता वयर येदें व्हडलें रान आसा. हे सारको दोंगर कापला वयर. दोंगर सगळो कापला, फूल दोंगर कापला हे सायडीन वयर. म्हणून वयर वचपाकूच भियेताले ते सगळे बाउन्सर बीन सगळे वयर आसले. तुमकां दाखोवंक गेले जाल्यार ही तेजी फुडले ही भेणी दिसता पळय, भेणी फुडली तेजी प्रॉपर्टी आनी तो तेज्याच प्रॉपर्टीन हे जाल्लो मेळ्ळो तांकां. म्हाका दिसता एक कितें सांगप हाचे बद्दल तें पयलीं कळना. दुसरी गजाल जर चुकीचें घडटा जाल्यार ताचे बद्दल आवाज काडप बरोबर की चूक हो मोठो प्रश्न उबो जातलो लोकांच्या मदीं. इतलें सांगूंक शकता न्याय मेळपाक जाय आमी दाखोवपाक शकता. हांगासर आमकां दिश्टी पडटा की थंय दोंगर कट केला आनी मोठी झाडां आसा. अशें ना की हांगासर बारीक झाडां कसली आसा, मोठी झाडां आसा. आनी ते झाडां इतलीं झाडां वयर कत्तल केले आसतली झाडांची सुद्दां, ते खूब म्हत्वाचें आसा. तुमी हांगासर गुणो पळयता थंयसरूच अंदाज बॉडी मेळ्ळ्याचे. आनी जे फोटोज दिश्टी पडटा तातूंत एक कळटा की ताका बरोच मारलेलो आसा हांगासर. आतां तो कोणें मारला, कोण आशिल्लो हांगासर, कसले बाउन्सर आशिल्ले हे सोदपाचो प्रयत्न. असो जर नॅचरल डेथ आसले सुद्दां जाल्यार तो दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीन मेळोंक जाय. आपल्यारूच कित्याक आपल्या प्रॉपर्टीनूच कित्याक हांगा पडोंक जाय आसलो, थंय पडोंक जाय आसलो, थंयच कित्याक ना. पूण ताजे बी थंयच झगडला आसतलें न्हू. पूण मागीर ताका जे मार्क आसा पळय तेजे वयल्यान मातशें दिश्टी पडटा की झगडी जाल्या. हांगा हातीगा हांगा सगळे कडेन मार्क आसा. आमी वचोन पळयला. हय ना दाखयले पळयले हांवें फोटो. तितूर मार दिश्टी पडटा. हांगासरूय लागलेले, हांगासरूय ताका कोणी मारिल्लो आसा. म्हाका दिसता प्लीज एक मागता हांव सरकारा कडेन जर मातशें सुद्दां मन आसा जाल्यार इन्क्वायरी सारकी करून घेयात. केदोय व्हडलो मनीस आसूं भितर उडयात. कारण अशें दिश्टी पडटा की हातूर खूब मोठे मनीस इनवॉल्व आसा. आनी इफ ते सुद्दां जाले तरी JCB हयसर चालू दा. इतले जावन JCB चालू आशिल्ली हांगा. JCB चालू जाल्ले. आनी कितें केलां खबर आहा, तो तलाटी येयल्लो खंय कळ्ळें. आनी तेणी हांगलेले JCB बंद कर. तो म्हणपाक लागलो आमी बंद करिना, आमचे सगळे लिगल आहा. हिल कटींग लिगल आसा म्हणटा तो आतां. हय लिगल आहा. हिल कटींगूय लिगल म्हणटा तो. तशें आतां म्हणटात ते. ही खंयचे सरकाराचो न्याय आनी कसलो न्याय म्हाका दिसता हाजेर सरकारान आन्सर करपाची गरज आसा की बाबा हिल कटींग जाता. 2024 कंप्लेन येता. 24 ऑक्टोबराक फ्लायींग स्क्वॉडाक कॉल करता. फ्लायींग स्क्वॉड बिजी आसता. हांव नको त्या टायमार इतले कसले कॉल आयले. इतले जर कॉल आयले जाल्यार आनीक दुखद गजाल आसा की फ्लायींग स्क्वॉडाक इतले कॉल येता की हिल कटिंगाचे हांगा येवंक पावोंक ना ते. आनी काल जेन्ना हांगासर कॉल केलो फ्लायींग स्क्वॉड येयले पूण सांजचे काल सांजचे 5 येयले अशें दिसता. म्हाजे सारकें खबर. आमी तेन्ना फक्त तेच्यात फाटल्यान बरोबर ना. मागीर तुमकां एक पूण त्या टायमार तरी तुमकां कोण मेळोंक ना. मागीर काय ध्यान. सो म्हणजे आमी आसले 5:30 अरावंड. म्हाका ही 4 गजाल कळ्ळी. आमी 4 देवळा कडेन येवन रावल्ले कळ्ळें. म्हणजे आमचे सगळे हे चर्चेर आमी उलयताले. तितल्यान 5:30 ते 5 येयले फ्लायींग स्क्वॉड. आनी मागीर तांकां दुसरी गाडी येयली आनी मागीर तांकां घेवन गेले. सो प्लीज हांव इतलेंच मागूं शकता एक तर गोंयकारां कडेन सपोर्ट करात ह्या गोश्टीक. न्याय मेळपाक जाय म्हणून. दुसरी गोश्ट सरकारा कडेन तुमी आन्सर करपाक जाय. सद्याक ही गोश्ट घडल्या ही सरकारा खातीरूच घडल्या. इतले तरी सद्याचे सर्कमस्टन्सीस जर पळयले जाल्यार दिश्टी पडटा की तुमच्या हलगर्जीपणामुळे हे सगळ्यो गोश्टी घडिल्ल्यो आसा. ही कोणाची प्रॉपर्टी आसा, कोण हांगासर हिल कटींग करता आनी कशें परमिशन मेळ्ळें. येदे व्हडलें हिल कटींग करपाक परमिशन जर मेळ्ळा जाल्यार तें कशें मेळ्ळा हो सुद्दां एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा. जे TCP जे ऑफिसर्स आसा तांचेर इन्क्वायरी जाय घेयात आनी एक
एक न्याय मेळोवन दियात लोकांक इतलेंच मागू शकता हांव. आनी सद्या तरी कांय सांगू शकना. आमी तुमकां हांगासर दाखोवपाक सोदता ही जी जागा आसा ही जागा तांचीच आसा, जी हांगासर उमाकांत बाब आसा जे मरण पाविल्ले आसा तांची. आनी हांगासर तुमी पळोवपाक शकता ज्या जाग्यार आमी दाखयता एक जो गुणो आसा थंयसर तांची बॉडी मेळिल्ली. ताज्या जस्ट म्हाका दिसता लागसरूच आसा तो हिल कटींग. तुमी पळोवपाक शकता जे हिल कटींग जाल्ले आसात ते सद्या. एक फामाद म्हण आसा, जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड. म्हाका दिसता आतां 24 वरां जावन गेल्ली आसा, FIRाचो पत्तो ना, गजाल अजून थंयसरूच आसा. कोण तरी मरण पावला आपल्या गांवा खातीर आनी ताजेर अजून पर्यंत न्याय मेळपाक म्हाका दिसता कठीण जाल्लो आसा. सगळे लोक जे मोरजेचे सद्या पुलीस स्टेशन मोरजे मांद्रे पुलीस स्टेशनार थंय पाविल्ले आसा. आमच्या बरोबर अशे एक व्यक्ती आसा जांच्यांनी खुद्द फ्लायींग स्क्वॉडाक आनी बाकीच्या गोश्टींक कॉल केल्लो. पळय तुमचें नांव? माझें नांव प्रसाद नागवेकर. प्रसाद बाब, म्हाका पयली गोश्ट 24 तारखेक आमी आत्तां उलयताले, 24 तारखेक तुमी एक कॉल केल्लो फ्लायींग स्क्वॉडाक की हांगासर इलिगल हिल कटींग चालू आसा. कितें आशिल्लो कॉल एक्झॅक्टली? आमी तांकां कॉल केल्लो फ्लायींग स्क्वॉडाक हे घेवन की हांगा जो हिल कटींग चालू आहा आनी तुमी येवपाचें आनी पळया थंय अटॅच करा, JCB आहा, लेबर आहा, सगळें सांगलेलें. आनी तेंच्यांनी येता म्हणून सांगलें आमकां, पूण तेंच्यांनी येवंक ना. मागीर परत आमी एकदां 2दा कॉल केलो, येता म्हणून लागले. मागीर परत तेंचो कॉल येयलो आनी ते सांगले आमी बिजी आहा, खूब केसी आहा, 4-5 केसी आहा आनी अशें सांगलें. न्ही आमी तांकां परत 7:30 पासून आमी ते सायडीर थंय रावल्ले. रातचे 7:30 जाले तरी रावले, कोण येवंक ना. सो ताज्या उपरांत म्हाका दिसता तुमी आनीक एक मदीं 27 तारखेक कॉल केलो. 27 तारखेक परत तेजे पयलीं मागीर ते जाले, 24 तारीख जाली आनी ते मागीर हांवें सगळ्या डिपार्टमेंटांनी लेटर कंप्लेन केली, पुलीस स्टेशनानूय केली, मागीर TCP, फॉरेस्ट, मामलेदार, कलेक्टर अशे सगळे कडेन आमी कंप्लेनी केल्यो आनी फॉलो करपाक स्टार्ट केले. आनी परत त्या हेका आमी फ्लायींग स्क्वॉडाक एक 27 तारखेक परत एक कॉल मारलो आनी विचारलो बाबा कितें जालें कळ्ळें तुका. ते म्हणजे तेंच्यांनी आन्सर दिवंक ना, आमी वयता येता अशें इतकेच हळवे तुडवेचे अशे आन्सर दिताले ते. आनी मागीर कालचो दीस आशिल्लो जेन्ना परत कॉल केलो आनी ही सगळी घटना घडली. कालच्या दिसा परत आमी 11 फोन मारलो फ्लायींग स्क्वॉड आनी तेंच्यांनी घेतलो आनी येता आमी फॉलो करता अशें हें सांगलें. आनी ही घटना मागीर त्या फाटल्यान ही घटना 1-1.5 दरम्यान जाल्या. त्या टायमार तलाट्यान म्हाका एक फोन मारलो की सायबान सांगलां की फ्लायींग स्क्वॉड धाडच्या पयलीं मातसो पळोवन यो कितें चल्लां कितें ना तें म्हणून तेणी म्हाका दाखयलो आनी लोकेशन धाड आनी हें धाड तें धाड करून हें केलो. लोकेशन धाडलें. हांव येवपाचो आसलेलो पूण हे आयज पळय ते कंप्लेन म्हाका दिसता ते म्हाकाच रावताले कंप्लेन केलें ताका हें करपाक, पूण हांव बसलेलो म्हापशा थंयसून हांवें लोकेशन धाडलें. पळय म्हाका दिसता की हें कंप्लेन करता न्हू तेका हें करपाचें आसलें आनी तो थंय गेलो आनी तो थंय सांपडलो अशें म्हाका दिसता. आनी हे कंप्लेन केला पळय हे कंप्लेन कोण करता तांकां उडोवपाचे हेतून आहा, तांकां भिवपाचे हेतून आहा. आनी हांव CMाक सांगूंक सोदतां की बाबा आमकां आवय बापायन भिवंक शिकोवंक ना. तुका कितें शिकयलां तें आमी नकळो कळ्ळें तुका, तें हांव सांगूंक सोदता ताका. आनी हें फुडें आतां पळय आमी कॉमन मनीस आमी केन्ना कंप्लेन करूंक ना. तो एक जाणटो मनीस तेणें म्हाका म्हटलें की अशें अशें आहा आपलें चल्लां, आपलें वर्सभर जालें कंप्लेन आपूण करीत आहा, आपलें कोण आयकना, आपूण आतां हें जालां वाजालां मातशें पळय कितें जाता जाल्यार. पूण हांवें फ्लायींग स्क्वॉडा कोणाचो फ्रेंडा कडसून फ्लायींग स्क्वॉडाचो नंबर घेतलो आनी फोन केलो. काल तुमी म्हाका 11 कॉल केला आनी तुमकां 12 सुमाराक तलाटी थंय आयिल्लो. 12 12:30 अशी 12-12:30 असो तलाटी थंय तो आयलो. फोन केलो तेणी म्हाका, लोकेशन मागलें मागीर हांवें ताका दिलें लोकेशन धाडलें. हांवें ताका लोकेशन धाडलें अमके कडेन आहा. मागीर तें रायट लेफ्ट कितें विचारलें म्हाका तें सांगलें. परत ताजो फोन येयलो आनी म्हाका दिसता त्या टायमार पळय तो हें आसलेलो त्या टायमार तो थंय तलाटी आसूंक जाय असो म्हाका दिसता. त्या टायमार जावपाची गरज आसा सद्या. ती सगळी इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा. आनी हे प्रत्येक जेका हांवें धाडला तेंचे फोन ट्रेस करून कोणाचो फोन येतालो तांकां कितें जातालें सगळें ट्रेस करपाची गरज आसा. आनी हे सगळे फोनाची लोकेशनां बी तेंची काडपाची गरज आहा. आनी जे ऑफिसर जे कंप्लेनी आमी केल्या ते कोणी एक्शन घेवंक ना. तांकां पयलीं सस्पेंड करून इन्क्वायरी करपाची मेन गरज. काय गजाली आहा की तुमी जेन्ना इतल्यो कंप्लेनी करता फ्लायींग स्क्वॉड हे फर्स्ट रिस्पॉन्डर येवपाक जाय आशिल्ले इतले दीस, ते कित्याक येवंक ना? कोणाचे आश्रय आशिल्लो, कोणाचे सांगण्या वरून ते आयकताले काय हो पयलो प्रश्न. दुसरी गजाल तलाटी जर थंय आयिल्लो जाल्यार तलाटीन बाकीच्या लोकांक कित्याक कळीत करूंक ना कितें जाला बीन जाल्यार, आनी तलाटी थंय आशिल्लो काय ना हे बीन एक इन्क्वायरीचो पार्ट आसा. तिसरी गजाल त्या टायमार कोण कोण थंय आशिल्ले, म्हणजे जर मानाय आशिल्ले, बाउन्सर आसा अशें म्हणटात थोडे जाण, ते बीन आशिल्ले, कितें आशिल्ले एक्झॅक्टली? आनी आतां कोणाक तरी बाबा एक फुडें काडून हेंच्यांनी केला आसतलें, कोणाक आतां कितें सांगलां पुलिसांनी तुमकां?
सांगला की लेबरांक धरून हाडल्या तेंच्यानी रात्री लेबरांक धरून हाडल्या लेबरांक धरून धरून हाडल्या लेबरांक पूण अरेस्ट तशें काय ना कित्याक एफआयआरूच जावंक ना दिसता एफआयआरूच करूंक ना. बरोबर बरोबर एफआयआर न जाल्ल्या कारणान अरेस्टूय जावंक ना सो लेबरांक सद्या धरून हाडला अशें आयकुपाक मेळटा ऑब्वियसली पुलिसांच्या गोश्टीचेर तर डावट येतलोच कारण पुलीस लेट आयले हय बरोबर म्हाका दिसता एक कॉन्ट्रॅक्टर कोण ते बसलेलो आसा कित्याक एक मर्डर केस जाल्या म्हणजे अरेस्ट हो जावपाकूच जाय आसलो काल सुद्दां हांवें पीआयक सांगला DYSPकूय सांगला की अरेस्ट तुमी करा जो पर्यंत अरेस्ट जायना तो पर्यंत बॉडी हातीन घेवचे ना म्हणून सांगलो लोकांच्या लोकांनी कित्याक आयज एक जाला फाल्यां आनीक दुसरें जावं शकता बरोबर हे जर अशे तरेची एक्शनी पयलीं घेतलेले ही गोष्टच जावची नाशिल्ली जावचीच जातली जे म्हाका दिसता खूब वर्सां जाली आतां ही दिल्लीकार चालू आसा जर म्हाका दिसता गोंयच्या गोवोरमेंटान जर बरी एक्शन जर घेतलेली जाल्यार आतां म्हाका दिसता हें अशें जावचें नासलेलें कित्याक कोणाक तरी खंय धडो शिकोवपाक जाय म्हणजे हे भायल्यात येवन आमकां गोंयकारांक धडो शिकयता आतां आमच्या गोंयकारांक भंय पडला कित्याचेर उलोवप की ना उलोवप उलोवप काय ना उलोवप ते सो पुलिसांनी आता कितें सांगलां तुमकां अजून पर्यंत एफआयआर तर जावंक ना एफआयआर जावंक ना अजून अरेस्टूय तशें कांय ना ना अरेस्ट फक्त लेबरांक हाडल्या तेंच्यांनी आनी कांयच हे करूंक ना तो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तो त्याचो ऑपोजीट कॉन्ट्रॅक्टर तो थंय बसलेलो आसा लेबर कॉन्ट्रॅक्टर रातभर आहात हांगा बरोबर कोणाक तरी अरेस्ट करपाक जाय न्हू अरेस्टूच करूंक ना जर फाल्यां समज जर आमी बॉडी हँडओव्हर घेतली आणि न्याय मेळचो ना. काय मेळचो ना म्हाका दिसता लॉ अँड ऑर्डराचो जोक जाला सद्या आनी हें दिश्टी पडटा अशें ना की लॉ अँड ऑर्डर सारकें आसा हो सद्या फकाणां जाल्ली आसा की एक खंय तरी मर्डर जाता तो बाबडो कंप्लेन करता चुकीचें घडला ताजेर आनी ताजोच मर्डर जर जाता आनी सरकार वोगी आसा एक्चुली हे लोकां पेक्षा सरकारान आनीक लक्ष घालून करपाक जाय आशिल्ली अशी गोश्ट आशिल्ली म्हाका दिसता परत एक फावट ताजेर हितून थांबता जस्टीस डिलेड जस्टीस डिनायड हे आमी खरेंच सद्याच्या काळान दिश्टी पडटा होम मिनिस्टर जे आसा तांच्यांनी लक्ष घालपाक जाय आन्सर करपाक जाय चल्लां तें कितें चल्लां आनी हें कित्या खातीर जाता तें देव बरें करूं.